कितें सांगपाक जाय? रामा काणकोणकर हल्लो जालो ती एकदम वायट गोष्ट जाली आमी ताचो निशेधूय केल्लो आसा. पूण आज एक स्टेटमेंट ताच्या तोंडातून आयकलो की ताणें तातूंत सीएमाचें नांव गुंतयलेलें आसा. म्हाका अजाप दिसता की इतले दीस ही सगळें चलतालें आनी केन्नाच काय आनी तो बीन कन्फर्म हे करिना की अंदाज आसूं जाय असो म्हणटा. पूण हें चुकीचें आसा आनी म्हाका दिसता ह्या सगळ्या प्रकरणाक खरोखर सीएमान हें प्रकरण बेगीन हें जावचें म्हणून खूब प्रयत्न केल्ले आसात आनी त्या हातूंतल्यान कित्येक हेतूंतल्यान सुद्दां जो काही मेन कल्पीट आहा ताका भितर उडोवपाचें धाडस कोणें दाखोवनाशिल्लें तें ह्या चीफ मिनिस्टरान दाखयल्लें आसा. आनी म्हणून असो दुबावान कोणाचेर नांव घेवप ना आनी तातूंत त्या प्रकरणाक गुंतप हें चुकीचें आसा आनी ह्या गोष्टीचो आमी निशेध करतात. आनी पुराव्या शिवाय आनी कन्फर्म हाचे शिवाय कोणाची नांवां ताणें घेवं नये. जो सरकार ह्या हातूंतल्यान निष्पक्षपणे जो कोण गुन्हेगार आहा ताका सोदून काडपाचें काम करता केल्लेंय आसा हाजे फुडें जातलें आनी त्यामुळे जो मदत करता ताका हातूंत गोवप हें चुकीचें आसा. तांणी हो स्टेटमेंट दिला तो बरोबर दिवना अशें आमचें मत. सो हाचे कितें फाटल्यान तुमचे कितें काही सांगू नजो हातूंत काही पॉलिटिकल हें आसूं शकता असो दुबाव येता. कारण कितले दीस जाले आतां कांयच नाशिल्लें. आजूच कसो ताचें नांव ते घेतात हांचें नांव घेता हें आमकां समजना. थँक्यू. गोंयचो एक ट्रायबल लिडर बाब रामा काणकोणकर हाचेर हल्लो जावन आख्खें गोंय हाल्लें. ताचे नंतर काल ताका डिस्चार्ज दिता आसतना ताणें हाचे फाटल्यान जो सूत्रधार आशिल्लो तो गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे हांची दोगांची नांवां घेतलेलीं आसात. आनी हेका जावन आतां 24 वरां जाल्यांक. नॉर्मली हें जर खंयच्याय आनी विक्टिमान अशी एक्युजाची नांवां घेतलेली आनी ते जर एक्यूज सामान्य मनीस आशिल्ले जाल्यार पुलीस त्यांच्या फाटल्यान लागून तांकां धरून तांकां सोदून तांचे कडल्यान स्टेटमेंट घेवन तांकां अरेस्ट करता आशिल्ले. पूण आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आनी गोंयच्या टुरिझम मिनिस्टराक वेगळो कायदो गोंयचे पुलीस दितात. नॉर्मली एक्यूज आसात तांचे कडल्यान पुलिसांनी स्टेटमेंट घेवचें आसता. पूण आयज पुलिसांचेर अशी पाळी येयली डीजीपी एसपी डीवायएसपी थंय बसोन पुलीस आयज लोकांक स्टेटमेंट दितात. म्हणजे हितूंक मातसो दुबाव आनीक वाडपाक लागला. हांव पुलिसांचो गुन्यांव करना कारण पुलीस आपल्या बॉसाचें फ्रीली इन्व्हेस्टिगेशन आनी इन्क्वायरी करपाक शकनात. आयज पुलिसांचो बॉस म्हणजे गोंयचो होम मिनिस्टर आनी गोंयचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. आनी हें जर इन्व्हेस्टिगेशन फ्री अँड फेअर जातलो जाल्यार आमी तांचो राजिनामा मागलेलो. आयज परत एकदां आमी मागतात की दोगांयनी राजिनामा दिवचो आनी जी आमी ज्युडिशरी प्रोब मागल्यात ती ऑर्डर करची आनी तशेंच पुलिसांनी तांचे इमिजिएटली स्टेटमेंट घेवचें आनी हातूंत गोंयचो राज्यपाल हाचो हस्तक्षेप करपाचो मागणी आमी ह्या वेळार करतात. गोंयचो एक ट्रायबल लिडर बाब रामा काणकोणकर हाचेर हल्लो जावन आख्खें गोंय हाल्लें. ताचे नंतर काल ताका डिस्चार्ज दिता आसतना ताणें हाचे फाटल्यान जो सूत्रधार आशिल्लो तो गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे हांची दोगांची नांवां घेतलेलीं आसात. आनी हेका जावन आतां 24 वरां जाल्यांक. नॉर्मली हें जर खंयच्याय आनी विक्टिमान अशी एक्युजाची नांवां घेतलेली आनी ते जर एक्यूज सामान्य मनीस आशिल्ले जाल्यार पुलीस त्यांच्या फाटल्यान लागून तांकां धरून तांकां सोदून तांचे कडल्यान स्टेटमेंट घेवन तांकां अरेस्ट करता आशिल्ले. पूण आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आनी गोंयच्या टुरिझम मिनिस्टराक वेगळो कायदो गोंयचे पुलीस दितात.
नॉर्मली एक्यूज आसात तेंचे कडल्यान पुलिसांनी स्टेटमेंट घेवचें आसता, पूण आयज पुलिसांचेर अशी पाळी येयली, डीजीपी, एसपी, डीवायएसपी थंय बसोन पुलीस आयज लोकांक स्टेटमेंट दितात. हितूंक मातसो दुबाव आनीक वाडपाक लागला. हांव पुलिसांचो गुन्यांव करना, कारण पुलीस आपल्या बॉसाचें फ्रीली इन्व्हेस्टिगेशन आनी इन्क्वायरी करपाक शकनात. आयज पुलिसांचो बॉस म्हणजे गोंयचो होम मिनिस्टर आनी गोंयचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. आनी हें जर इन्व्हेस्टिगेशन फ्री अँड फेअर जातलो जाल्यार आमी तांचो राजिनामा मागलेलो. आयज परत एकदा आमी मागतात की दोगांयनी राजिनामा दिवचो आनी जी आमी ज्युडिशरी प्रोब मागल्या ती ऑर्डर करची, आनी तशेंच पुलिसांनी तांचे इमिजिएटली स्टेटमेंट घेवचें आनी हातूंत गोंयचो राज्यपाल हाचो हस्तक्षेप करपाचो मागणी आमी ह्या वेळार करतात.